वोट करून आयला हांव. पळय कशें आसा की हे डेमोक्रेसीचें जे फेस्टिवल आसा तांच्यांनी सगळ्यांनी सहभाग करपाक जाय. आमी स्पेशली म्हणटा कितें मतदान हें दान करपाचें आनी दान करता आसतना अपेक्षा दवरप ना की म्हाका ह्या दानाच्या ऐवजी पयशे दी आनी कितें दी, कांयच ना. आमचो अधिकार आमी तो निभोवपाक जावो. फाल्यां मागीर रडूं नाका आपली कामां जावना, हाजें जावना, तें जावना, ताणें अमूक चल्लें, हाणें तमूक चल्लें. अधिकार ना ज्या मनशान वोट मारूंक ना ताका विचारपाक. कित्याक तर तुका खबर आसपाक जाय म्हजो प्रतिनिधी कोण जावपाक जायो, जो म्हज्या गांवांत म्हज्या स्टेटीन बरें उदरगत करतलो. आनी उदरगत म्हळ्यार कितें, फक्त तुमच्या भुरग्यांक जॉब न्हय, इन्फ्रास्ट्रक्चर कशा पद्दतीन बिल्डअप करतलो तो म्हळ्यार उदक, मागीर तुगेले रस्ते आनी घरा पर्यंत वचणारे तुगेली लायट आनी ह्यो ज्यो बेजीक नीड्स आसा. मागीर ते एज्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं आनी हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर आसूं, हाजेर कॉन्सन्ट्रेट करता आसतना उदरगत कशा पद्दतीन जातली आनी शिक्षणान कशी उदरगत जातली हाजेर विचार करपाची गरज आसा. आनी तुमकां मुद्दम सांगता की आवर्जून भायर येयात, वोट करात. जाका तुमकां दिसता ताका वोट करा, पूण विचार करून वोट करा. आनी लक्षांत दवरा की जशें रक्तदान करता, रक्तदान केल्या नंतर आमी तें विसरता, थोडे कार्डां घेता ती विशय वेगळो, पण हें मतदान हें तुमी दान दिया तांकां आनी सांगा की हें दान तुका हांवें दिलां कित्याक खबर आसा, देशाची उदरगत करपाक, गांवची उदरगत करच्या खातीर. धन्यवाद.